मिसाची सुरवातीक आमी गीत घेवया A10 देवा मुखार उबो रावच्याक. देवा मुखार उबो रावच्या आमचे मोदल्या फावो कोणा फावो नासतना फुग्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या फावो नासतना फुग्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भयणीनो आनी भावांनो, जावं जिवीं जावं मेलोलीं, आमी सगलीं सोमयाची. ह्या संवसारांत आमचें जिवीत आमी जियेतना सर्गींच्या राजाचेर आमचे दोळे दवरून आमी जियेता. हो आमचो क्रिस्ती बोरवोसो ह्या संवसारांतलें जिवीत सोमतोच सासणाच्या जिविताक जेजू बरोबर भोव पवित्र त्रित्वेच्या एकचारांत आमी सासणांक जियेतले. आनी ह्या पासत जे सगळें आमी करता ह्या संवसारांत आमचें बरें जिवीत जियेता, ह्याच बोरवां शांती आमी जियेता. आयज किरीत भाशेन आमी उगडास करता आनी देवाक आर्गां दिता सिस्टर वसंतीच्या आवय आनी तिच्या बापायच्याय जिविता पासत. दर एक मनीस ह्या संवसारांत देवाचें देणें. तो एक देवाचें देणें एका गोराब्याक, समाजाक, ताच्या शेजाऱ्यांक, ताच्या घरच्यांक. आयज सिस्टर वसंतीची आवय कॅथरीन, तिका सोंपल्यार एक म्हयनो भरता. तिचे पासत ही मिसाची भेट आमी भेटयता आनी तिच्या कुटुंबाकूय देवाची बुजवण घोटाय आमी मागता. तांकां कॅथरीन आनी जानवार ह्यो हांचे पासत ही मिसाची भेट हांव भेटयता. तेच बरोबर ही मिसाची भेटेन आमी मागता फादर झेवियर ही मिसाची भेट भेटयता. सिरील ब्रागांजा ह्या ताच्या भावाक बरी भलायकी मागूंक आनी कुडी आत्म्याचे ताची बरेंपण मागूंक. तेच बरोबर ही मिसाची भेट आमी मागता भेटयता सोंपून गेल्ल्या मोनिका ब्रागांजा, तिकाय सासणाचो विसो आमी मागता. फादर इर्कुलान ही मिसाची भेट भेटयता. तेच बरोबर जेसी फेर्रांव, एफी आमची भयण, हिचो घरकार, तिकाय ताकाय सासणाचो विसो मेळूंक हे मिसाची भेटेन आमी मागता. फादर सातुर्नीन ताचे पासत ही मिसाची भेट भेटयता. आमी सगलीं ओगेपणान आमच्या पातकाची दूख धरून देवाचें वखसणें मागून ह्या बलिदानाक आमी तयार जावया. आनी देवाचे काकलुतीक सगलीं बरोबर उलो मारुया. हांव पातकी सर्व पोदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध,
o mozo booro prada. Ja basod bagivon sodan sankuar Mari, soglia deodutanka ani boktanka, ani tumka bovabunino, mochika tiramcha sorvespora devalagi, विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut kor. Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor. Somia kaklut kor, somia kaklut kor, somia kaklut kor. प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्व पदवेदार बापा, जेजूच्या खुर्साच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां तुजीं करून घेतलें आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं सासणाचे मोहिमेक आमचेर तुवें मोर मारलें. कॅथरीन तुजे दुवेक ह्या जिविताच्या सर्व बानपासांतली सुटय आनी तुज्या विंचलोल्यांच्या सांगाता तुजी मोहिमा भोगूंक तिका फाव कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवान पावलून रोमकारांक बरयलेल्या चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देव सोर आमचे वाटेन आसा, आमचेर आड कोण आसत. आपल्या काशा पुताक लेगून देवान वांटूंक ना, पूण आमा सोमेस्ता पासून ताका सोडून दिलो म्हणटोच ह्या देण्या बराबर सगळे हेर उपकार तो आमकां दितलो. हाची आमकां खात्री आसूंक जाय. देवान विंचून काडल्यान तांचेर कोण तरी घराणे करीत, देव सोर बोगसणेक दिता, कोण तरी कास्तीचें पोरमान मारीत, जेजू क्रिस्त अशें करीत. तो न्हयच आमचे खातीर मेलो, पूण मरणांतलो पुनर्जीवन जालो आनी देवाच्या उजव्याक उबो रावून आमचे खातीर विनोती करता. म्हणटोच कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगाचोरसलो पेल्यान काडटलो. संताप, भूक, वेगळेपण, संकोच, दुमालो, तोरवार, पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी सैतेवंत. मरण जावन जिवीत जावन देवदूत वो कुंवर जावं, आतां आसा तें वो फुडें आसतलें तें जावं, सोक्ती जावं, उंचाय वो खोलाय वो दुसरी कसली रोशना जावं, हाच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कधीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब.
सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान बसूया स्पराच्या घरा संतोषान वचूया सर्वेस्पराच्या घरा वचूया ही उतरां म्हज्या कानार पडटात केदो व्हड संतोष म्हाका भोगलो जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचूया आमी पावल्या जेरुसल्या तुज्या दारवट्याचेर आमची पावलां तुजे भितर रिगले आमचे पाय जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचूया मजबूत एकेच बांदावलीचे अशें बांदून काडल्या आमचे जेरुसलेम थंयसर फुलां चोडून येतात सर्वेस्पराची फुलां ती जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचूया सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता शांती तुका सर्वेस्पर आमचो देव हांगा तिकान करून आसा देखून तुका बरें मागता जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचूया उद्गार सर्वेस्पराक जवयचो सर्वेस्पराक जवयचो सर्वेस्पराक जवयचो सर्वेस्पराक जवयचो देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो पुताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा सर्वेस्पराक जवयचो सर्वेस्पराक जवयचो सर्वेस्पराक जवयचो सर्वेस्पराक जवयचो सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोंपया जेजून म्हणलें बापा स्वर्गा आनी प्रिथमेच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुर्ल्यांक उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका दिनवासतां ओय बापा हेंच तुका बरें दिसलें सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच ओळखना बोगोर एकलोच बाप तशेंच बापाक कोणूच ओळखना बोगोर एकलोच पूत आनी ज्या मनशाक पूत आपले खोशेन बाप दाखयतोच सगलीं तुमी कश्ट करतात आनी ओज्याच्या बारा काल आसात तीं म्हजेशीं येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें तर म्हजें जूं सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकानी तुका क्रिस्ता मोगाच्या भयणीनो आनी भावनो कांय दीस आदीं आमी घडये पेपराचेर वाचलां आमचो एकलो गोंयकार लांबेर्त मास्कारेनस तो सोंपलो 106 वर्सां ह्या संवसारांत तो जियेलो हांव ताका वळखनासलो
पूण जेन्ना ताच्या मोरणाची खबर आनी इतलीं वर्सां 106 वर्सां ह्या संवसारांत तो जियेलो अशें हांवें वाचलें तेन्ना जिविताच्या मिस्तेरा वयर म्हाका उगडास आयलो, नियाळ केलो. 106 वर्सां जावं, जायत थोडीं वर्सां जावं, जिवीत जावन आसा एक मिस्तेर. लायफ इज अ मिस्ट्री. जायतीं वर्सां, अदीक आनी अदीक वर्सां ह्या संवसारांत मनशाक आपूण जियेल्लो जाय. All of us wish to live longer and longer. जायतीं वर्सां ह्या संवसारान जिवी आसलेली आमकां जाय. पूण ते मनशाच्या हातान ना. मनीस जो जल्मला ताणें ह्या संवसारांतलो वचूंकूच जाय. That is a reality, that is a truth. दर एका मनशाचें, दर एका भावाचें भयणीचें मरण आमकां उगडास हाडटा. जरी तर मरण मनशाचेर दूख हाडटा, तरी पूण एक मनीस, एक भाव, एक भयण मरता तेन्ना जिविताचें बरेंपण आनी जिविताची सोबिताय हाचोय आमकां उगडास येता. एक मनीस ह्या संवसारान जल्माक आयल्या उपरांत कितलें बरें करून जियेता. एका मनशाच्या जिविताचो वालोर आमच्यांनी उतरांनी वो पयशांनी करूंक जायना. सिस्टर वसंतीच्या आवयचो आयज आमी उगडास करतना तिच्या बरेपणाचो उगडास व तिच्या बरेपणाचें वर्णन उतरांनी आमच्यांनी करूंक जायना. हें दर एका मनशा सोबें. बिकॉज लायफ इज टू वंडरफूल, लायफ इज टू प्रेशस. दर एका मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत कितलें बरें करता तें आमच्यांनी मेजूंक जायना. आनी ह्या पासत आयज मरणाचेर नियाळ करतना जिविताच्या बरेपणा पासत देवाक आमी आर्गां दिता. कोविड-19 ही महामारीक लागूनय संवसार एके भाशेन मरणांक सांपडला. मनीसकूड एके भाशेन मरणांक सांपडला. पूण तें मरण आमकां आमी आमचें जिवीत अदीक सोबीत करूंक जाय, अदीक मोलादीक करूंक जाय म्हूण आमकां उगडास हाडटा. Looking at the reality of death, that one day I need to die, म्हाका उगडास हाडूंक जाय की दर एक घडी, दर एक दीस जो देवान म्हाका दिला तो हांवें ताचे खोशे प्रमाणे जाता तितलें बरें करून हांवें जियोंक जाय. Every event of death reminds us of my own life, that I need to live my life according to the plan of God. आनी आयची वाचपां आमकां बागिवोन पावलो रोमकारांक बरोवन आमकां उगडास करता. जेजूच्या मरणा आनी जिवनपणा उदेशी देवान आमच्या जिविताक एक नवो बोरवोसो दिला. We have been given a new hope. जेजू ह्या संवसारांत येवचे आदीं, तो मरून पुनर्जीवन जावचे आदीं जिविता विशीं, मरणा विशीं जायत्यो शिकोवण्यो आसल्यो. जायते जाणार, जायत्या धर्माचे वडील वेगळ्यो वेगळ्यो शिकोवण्यो शिकयताले. पूण जेजून जी आमकां शिकोवण शिकयल्या जिविता विशीं आनी मरणा विशीं, ती सगळ्या दुसऱ्या धर्माचे शिकोवणेंतान वेगळी. जेजू म्हणटा आमी देवातान आयल्या आनी परत आमी देवातान वेतल्या. आमी एकूच पावट जियेता. परतून आमी जल्माक येवची ना. जिवीत एकूच
एक एकूच फावट ह्या संवसारांत आमी येता देवाच्या हुकुमा प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियेता आनी देवाच्या हुकुमानूच आमी परतून देवाशी वेता आनी ह्या पासत जेजून आमकां शिकयलां ह्या संवसारांतलें जिवीत कुडीचें जिवीत जरी तर सोंपता सासणाचें जिवीत सुरू जाता देवा बरोबर भोव पवित्रित्वे बरोबर आमी सासणांक जियेता आनी जेजूचें मरण आनी ताचें जिवनपण दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याक हो बरवंसो दिता उजवाड दिता आयज सिस्टर वसंत तिच्या घरच्यांक तिच्या तेगाय भावांक तिचे भयणींक आनी सिस्टर वसंतीक तिच्या दुसऱ्या घरच्यांकूय होच जेजून हाडलेलो बरवंसो जिवो कर म्हूण आयज आमी मागता आवडयता सिस्टर वसंतीची आवय ह्या संवसारान 76 वर्सां जियेली आनी एक आवय कशी घडये जायतें तिणें केलें बरेंपण 5 भुरग्यांक ह्या संवसारान तिणें जिविताचें देणें दिलें न्हय फकत जिवीत दिलें पूण भावार्थाचें देणें दिलें आनी तें भावार्थाचें जिवीत तिणें वाडयलें एक आवय कशी एके आवयचें आपोवणें एके आवयची जबाबदारी एक गोरखान कशी एक शेजान कशी घडये ती जियेली बऱ्या मनान भावार्थान देवाक मानोंक ती वावुरली मोगान आयज आमी तिचो उगडास करतना तिचे पासत आयज आमी मागुया मिसाची भेट आमकां उगडास करता की आमचें जिवीत ह्या संवसारान सोंपना पूण आमी सासणाच्या जेवणाक सर्गींच्या राजान देवा बरोबर आमी जेवणाक बसतले मिसाची भेट आमकां हाचो उगडास करता जे भाशेन ह्या संवसारान मिसार आमी जेजूची कूड शेवता जेजू आमचे भितर येता तो आनी आमी एक जाता तेच भाशेन स्वर्गार देवा बरोबर आमी एक जातले सर्गींच्या जेवणाक देव आमकां बसयतलो कित्याक ह्या संवसारांत आमी ताचें मांस खाता ताचें रोगत पियेता ताचेर विस्वास धरून जियेता आनी जेजून आमकां सांगलां जो कोण म्हजें मांस खाता म्हजें रोगत पियेता तो सासणांक जियेतलो कॅथरीन आमची भयण असल्या भावार्थान ती जियेली मिसाचे भेटेन तिणें वांटो घेतलो जेजूक तिणें शेवलो तिच्या बऱ्या जिविताचो इनाम देवान तिका फाव करूंक आयज आमी मागुया आनी दुसरी आमची भाव भयणां जांचे पासत आयज आमी मागता मोनिका आमची भयण तेच बरोबर जेसी आमचो भाव तांकांय सासणाचो विसव फाव कर आनी आमी आमच्या मोरणांक तयार आसूंक दर एके घडये बरें करून जियोंक जिविताची सोबिताय जिविताचें बरेंपण आमी ओळखूंक आनी बरें करून देवान दिल्लें जिवीत अदीक सोबीत करून जियोंक आमकां गोठाय दी म्हूण ह्या मिसांत बापाक आमी उलो करुया उबी रावया आमची मागणी सगल्या भावार्थान बापा मुखार आमी दवरुया जेजू म्हणटा पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच जी कोण म्हजेर विस्वास दवरता ती मेली जाल्यार जिवी आसतली ह्या संवसारांतलें जिवीत जियेतना कॅथरीन आमची भयण आनी जानवार आमचो भाव जेजूचेर तीर बावार दवरून जियेली ह्या तांच्या भावार्थाचो आनी बऱ्या जिविताचो इनाम तांकां देवान फावो कोर म्हूण
बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. जेजू म्हणटा, सगळीं तुमी ओजाच्या 12 काळ चेपल्यांत ती मोजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. आपल्या आवयच्या मरणांत सिस्टर वासंती, तिचे भाव, तिची भयण आनी गोडशीं दुखांत आसात. देवाची येवजण मानून घेवंक तांकां आयतें काळीज मोन दी म्हूण आनी जेजूस तांच्या कुटुंबाक बुजवण जावं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. जेजू म्हणटा, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. स्वर्गार पावपाची वाट जेजूस म्हूण आमी मानून घेवंक, स्वताच्या मार्गार आमी चलूंक आनी ह्या संवसारांतलें जिवीत सोंपल्या उपरांत सर्गींच्या वैभवाक आमकांय सगल्यांक पावय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. जेजू म्हणटा, हांव आयलां तो तुमकां जिवीत मेळोवन दिवंक आयलां आनी तें शुभमपणान तुमकां मेळ्ळोलें म्हाका जाय. कोविड-19 हे पिडेक सांपडून जायतीं मनशां मरून गेल्यांत. जायते कुटुंब दुखांत आसात. जायत्या जाणांक आपल्या लागशिल्ल्या घरच्यांचें मरण मानून घेवंक आगोड जाता. मरून गेल्ल्यांक सासणाचो विसो दी म्हूण आनी जिवी आसलोल्यांक शांती समाधान फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमच्याय मेल्ल्या घरच्यांचो उगडास करुया. जाणें आमकां आपले बसत मागूंक लायला, जीं पिडेंत आसात तांकांय कुडीची आत्म्याची भलायकी मागुया. भोव मोगाळ बापा, आमचें जिवीत तुज्याच हातान आसा म्हूण आमी ओळखून घेता. सगल्या बरेपणा बसत आमी तुका दिनवासता आनी आमचें जिवीत तुजे कृपेन ह्या संवसारांत अदीक आनी अदीक सोबीत करूंक आनी एक दीस सगल्या आमच्या मेल्ल्या भावां भयणां बरोबर सांतां भक्तां बरोबर सासणाच्या वैभवाक आमी पावूंक आमकां फाव कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भेटोवणे वेळार आमी गीत घेवया. C19 जिणे वांटे जिणे खिणा. Suka fulla costa cante het samge जिणे वांटे हट्टा बाप्पा भेटोवंक तुका उंड्या आनी सोड्या वांगडा. तेंचे आमी समोर पिताव ते तुमाक घे म्हूण मागता. मालगोड्याच्या मासा रोगतान मिसळून तुगे दोयालपणा. समोर पिता ते तू मानून घे म्हूण मागता. मालगोड्याच्या मासा रोगतान मिसळून तुगे दोयालपणा. म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोनवळ्या बापा, आमी मरून मोहिमेक पुनर्जीवन जावचे खातीर जेजू खुर्सार मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. हो ताचो वाकाणणेचो आनी फारीकपणाचो योद्न मोयपासान मानून घे. आनी ह्या संवसाराक अंतरलोले कॅथरीन तुजे दुवेक मोहिमेवंत जिविताक उठूंक फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोरणांतलो जीवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिविताचो बोरवोसो उदेलो. मोरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता. तरी ओमोर जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा, तुज्या बावाडत्यांचें जिवीत सोरोना तें बदलता. हें संवसारांतलें बिराड मोडोन वेता आनी स्वर्गार सासणाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. Sorvespor, sorvespor tu. Povet, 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 ranzo. Sorvespor, sorvespor tu. Sorganizon sar tuja. Voi pova. Sorganizon sar tuja. Voi pova. Un sorgi, tu caso hiso. Sorvespora cena havi. Yeta ta caso. Sorvespora cena havi. Ta caso. Un sorgi tu caso hiso. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मोरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें.
हे म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून बावार्थाचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनः जीवन पोणावर तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडा निरोगत शेवतल्यांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. Sorbespera a que pritumicher vistalole tuje povis bezograas kor. Francisc amcha baigon bapa. Filipner amcha guni bapa. Ani sogla yanniki warga barabor tika pritimogan vadoi. सर्वेस्परा तुजे चाकोरणी कॅथरिनाची काकलूत कोर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली. जशी पोवीस स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बायगून झुजे बायगून धर्मदुतां बायगून झुजेबाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. कॅथरीन आनी जानुवारियो तेच बरोबर मोनिका जेसी आमचो भाव हांकां आमी सासणाचो विसव मागता. तेच बरोबर जाय ती आमची भाव भयणां जी मरून गेल्यांत तांचे बसत घडये मागतलो कोणूच ना. परगतोरून आसलेल्या आत्म्यांचो उगडास करुया. तेच बरोबर सिरील आमचो भाव ताकाय बरी भलायकी आमी मागता. आमचे एक एकल्याचे मागणे मनांत धाडून सगलीं बरोबर बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवत की पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां
सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणलां तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तुजे पवित्र सोबेक शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती होच तो जेजू ताचेर विस्वास ठेवतल्यांक सासनाचें जिवीत तो बासायता. बावाडतान जेजूक घेवंक फुडें सोदता ती आमी सगलीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो घोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना आमी गीत घेवया. D15 जेजू म्हाका तुजी गरज. जेजू म्हाका तुजी गरज सुके सोमनी जोशें उदक तुज्या दिव्याक बोळपिसलेचें योत्राक चलून बोळपेचें तुज्या दिव्याक बोळपिसलेचें solo volupece tuce poco magna civi na por Gesù ani potvi tuce poco magna civi na por Gesù ani potvi. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा सासनाच्या जिविताच्या संस्कारांत वांटो घेतल्या उपरांत विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. कॅथरीन आमचे भयणीक पृथ्वेर तुज्या कोरारांत तुवें वांटो दिल्लोय तशेंच आतां ह्या संस्कारा वरवीं तिका पूर्ण निर्मोळ करून जेजून जोडलोले सर्गींचे शांतींत सासनांक तिका वांटो दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो तुमकां सगल्यांक आमचे दिनवास ह्या मिसांत वांटो घेवंक आयलेल्या आनी सिस्टर वसंतीची आवय कॅथरिना पासत मागोवंक आयिल्ल्या पासत तुमकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा.
आमची फ्रायडे सर्वीस अजूनही सुरू करूंक मातशें रावता हांव, कित्याक अजून पासून कर्फ्यू 5 जानेवारी पासून आसा, ताका लागून. पूण गेल्ल्या शुक्रारा दिसांतान आमी ती रिकॉर्ड करून प्रेज एंड वर्शीप एक उलोवप आनी अडोरेशन रिकॉर्ड करून आमी तें घालता. CCR टीव्हीचेर येता दर शुक्रारा. आनी आमचो यूट्यूब चॅनल आसा, तुमकां ताचो लिंक पदायरानान धाडला. आमचो सेंटराचो यूट्यूब चॅनल, ताचेरूय आमी घालता प्रेज एंड वर्शीप टॉक आनी अडोरेशन. ताचो फायदो तुमी काडचो, दुसऱ्यांकूय सांगचें. उपरांत आमचे इंटरसेसरी ग्रुपाचे मागणे येवं येता, कितें करचें तें मागीर आनी थोड्या दिसांनी आमी मागीर थारायतले. तुमकां मागीर आमी सांगता. सगल्यांक आनीक पावटी देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. बसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. म्हज्या नांवान आनी म्हज्या घरच्या सगळ्या भाव भयणाच्या नांवान आमी तुमकां प्रत्येक जाण फादर हेनरीक, फादर हेरकुलान, फादर सेवियर, फादर सातुर्लीन, फादर एरन and Father Roblin, and आमची कम्युनिटी सिस्टर एंटरनेट एन एफी तुमकां सगल्यांक ही मिसाचे बॅड भेटोवन आमच्या कुटुंबा खातीर मागलेल्या खातीर आनी म्हज्या मांयच्या खातीर मागलेल्या खातीर तुमकां काळजांत दिनवास दिता. आनी तुमकां सगल्यांक हांगासर येवन म्हज्या मांयचे खातीर मागून आमकां मागण्यान सपोर्ट केल्या खातीर आनी सगळीं कोणाक हांगा येवन मागूंक पावना पूण घरांत रावून आमचे खातीर मागल्या सगल्यां खातीर आमी तुका दिनवास. तुमकां देवाचे मेसाव आमी तुमचेर मागता. गॉड रिवॉर्ड यू ईच अँड एवरी वन ऑफ यू. थँक्यू सिस्टर. शेवटाक आमी गायन गायतल्या K4 जिवितांतूं उजवाडांतूं. जिवितांतूं तुजें जिवीत म्हाका लाबो. उजवाडाच्या उजवाडांतूं तुजें उजवाड म्हाका दाखोव. वाट सुर्यांच्या सांगात्यांतूं अपासोची म्हाका पावो. जिविताच्या जिवितांतूं तुजें जिवीत म्हाका लाबो. उजवाडाच्या उजवाडांतूं तुजोच उजवाड म्हाका दाखोव. वाट सुर्यांच्या सांगात्यांतूं पापासोरशी म्हाका पावो.